खबर आसा की वेलंकनी मायेचे फिस्ट 27 ऑगस्टाकसून सुरू जाता आणि वार्षिक पद्धती प्रमाणे आम्ही भाविकांक त्रास जावचो न्ही, जे डिवोटीज हांगच्यान वता तांकां त्रास जावचो न्ही म्हणून आमी सदांच एक रिप्रेजेंटेशन दिता आणि तांकां म्हणजे आमकां कितें जाय, म्हणजे तांकां त्रास जावचो न्ही म्हणून आमकां कितें जाय तें आमी तांकां सदांच सांगता। ह्याय वर्सा आमी तांकां सांगलां की 27 तारखेक जेन्ना ट्रेन सुट्टली ती एक तर टायमार सुट्टी, लास्ट टायम ती मातसो लेट जालो, सो ती टायमार सुटची। 27 तारखेक जाले 28 तारखेर पावली आणि 2 दीस हॉल्ट करून 30 तारखेक परती येवची। म्हणजे हातून जाता कितें, जो भावीक थंय वता तो खूब आशेन वता, तो खूब भावार्थान वता आणि ताका थंय प्रेयर करपाक टायम मेळपाक जाय। सो एक दीस सपोज ताका माडी मेळ्ळी आणि येता त्या दिसा ताका एक तरी नोवेना मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता तो भावीक पसून उमेदीन येता, नाजाल्यार हांगच्यान ट्रेन वता आणि परत ती बेगीन आयली जाल्यार ताका हें सगळें चुकता। त्या खातीर आमकां तांकां रिक्वेस्ट करपाक आयिल्लें की आमकां तुमी अशे तरेन 27 तारखेक जी ट्रेन सुट्टा ती 30 तारीख परत हाडपाची करची म्हणून आमी DRMाक लेटर बरयलां, तें आतां फॉरवर्ड जातलें। आनी एक आमी तांकां रिप्रेजेंटेशन केलां की जी नॉर्मल हांगा मंडे ट्रेन वता ती ट्युजडे थंय रावता आणि ट्युजडे रातची परत स्टार्ट जाता आणि वेनसडे हांगा पावता। सो दोनूय गोश्टीन पळोवपाक गेलें जाल्यार पांय पडपाक नाल्यार एक तांचो प्रेयर करपा खातीर टायम मेळना, एक 4-5 वरां मेळटा आणि जो मनीस आज भायर सरता तो सकाळी फुडें केन्ना आपली ट्रेन चुकत म्हूण त्या हातून प्रेयर पसून सारको करपाक पावना। सो आमी तांकां सांगलां एक तर तुमी ती बी ट्रेन एक हॉल्ट करा म्हणून, नाजाल्यार ती ट्रेन 2 विकान 2दा करची म्हणून। सो दोनूय अशी रिप्रेजेंटेशनां आमी दिल्या। हांव ही सगळी रिप्रेजेंटेशनां CMाकूय बरोवन मिनिस्टराक आर्ग्यू करतलो की मातशें आमकां ह्यो दोनूय सुविधा दिवच्यो म्हणून। त्या खातीर आज आमी सगळे हांगचे म्हजे किस्सांव भाव भयणां सगळीं हांगा येवन आमी तें दिलां रिप्रेजेंटेशन। राजू सराक थँक्यू म्हणटा, कित्याक 2-3 वर्सां जाले आमी फॉलोअप करता, कित्याक केन्ना लेटर बीन दिलें जाल्यार तो केन्ना ना म्हणटा या म्हणटा। आयजूय बीन पयले फावट आयज आमकां थोडो लेट जालो पूण तरी पूण आमी दिला लेटर। आमकां ट्रेन लास्ट इयर कितें जालां, लास्ट इयर गाडी सोडली की आमकां खूब त्रास जाले। लास्ट इयर रातची 10 सोडले तें 27 आनी आमी पावले दुसरे दिसा 29 रातची 3:30 आमी थिंगा गेले म्हणून न्हू इतले प्रॉब्लम जाता। थिंगा पावले बस स्टॉपार थिंगाच बंद करता, थिंगा सावन मागीर लगेज घेवन लॉजिंगान वचपाक आनी हें बुकींग करपाक म्हण कांय मेळना। आख्खो इतलो टायम पासून आमकां थिंगा रावचें पडटा आख्खी रातभर, सकाळीं उजवाडसर। हें मेन प्रॉब्लम आतां सरान सांगलां त्या भाशेन जाल्या पुरो म्हणून मागता। Vasco MLA for helping us on many occasions, and especially because of this Velankani train, we have put up this proposal so that people who are going on Monday should get a day at least to be with the Mother Mary and then return back. This proposal we have asked MLA to put forth to the railway so that people can get the benefit of this, and we could always be grateful because Mother is the one who we can rely on. She is our mother and mother of everybody's. That's why we asked the MLA to come forth, and we hope that there will be a solution. That's what I have to say. Thank you म्हणटा। एज एवरी इयर तो आमकां फेसिलिटी फावो करपाक आमकां तो सदांच हेल्प करता। बट म्हाका दिसता कितें आमी एवरी इयर येना जावन हें पर्मनंट आमचें आसचें। एवरी इयर सेम लेटर दिता आनी एवरी इयर आमकां सेम फेसिलिटी मेवता, बट हें आमचें रेगुलर वयताच म्हणटकच सदांचेंच जावपाक जाय, लेटर दिव पासून रावपाक जायना। तें एक जालें। आनी सेकेंडली जी विकली आमी मागल्या ते आमकां प्लीज मेळोंकूच जाय, कित्याक इतलो रश जाता ट्रेनीन। आयज आयकलां आनी इतली सारके लोक स्टँडींग पासून वयता, सो ती तर एकदम इम्पॉर्टंट, बिकॉज ती विकली एक वयता ती त्याच दिसा रिटर्न येता आनी जायते जाणांक डिफिकल्ट जाता रावपाक ओ कितें। सो विकली 2 जावपाकूच जाय। आनी सरान आमकां सांगलां ते भाशेन मे बी आफ्टर 7-8 मंथ्स इट वील हॅपन। सो इन द मीन टायम दाजी सरा कडेन मागता की तो आमकां सदांच आमचे फाटल्यान उबो रावला, तसो ह्योय मातशी पुश करून आमकां ही ट्रेन दिवची म्हणून।